समेस्तांक नमस्कार। गोंय राज्याच्या सरकाराचो एक आगळो वेगळो प्रोजेक्ट किंवा उदरगतीचो एक भाग म्हणा हो जावन आसा सांता मोनिका जेटी लागसार एका फूटब्रिजाचो क्लायंबिंग पोल स्ट्रक्चर। तुमच्या नजरेक येता तो घडणुकीच्या अर्द्या वाटेर पाविल्लो एक चलोन वचपी पूल किंवा पॅसेजीचो एक भाग। सवाय भितर आनीक कमी जागो आडोवपी असो एक लोखंडी धातूच्या कमानी जोडून उदयाक येवपी मेटल फूटब्रिज। ह्या पुला वयल्यान लोक ह्या वाटेनसून मेन रोडा वयल्यान पलतडीन वतले आनीक बाजूक उबें साकारिल्लें एक भव्य दिव्य अशें टुरिस्ट प्रकल्पा भितर आपलें पावल दवरतले। आतां अशा वेळार वयर सकयल वचपी लोक आनी हेर टुरिस्ट समोर दिसणाऱ्या स्टेप्सांचो वापर करून हाचो लाव घेतले। हालींच कांय म्हयन्या फाटीं मिरामार हांगासरलें एका गडगंज असो फूटब्रिज आमी सरकारा मार्फत जमीनदोस्त करतना पळयल्लो आसा। आलतड पलतड मारतना ह्या पुलाचो गैरवापर आनी असुरक्षितता आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांच्या लक्षांत येवपाक खूब कठीण आसा, कारण उदरगतीचो आनी भरभराटीचो नशा आमच्या सरभोंवतणी पसरलेलो आमी अणभवता। बऱ्या बरोबरूच वायट गजालींचेर विचार करूनच बरे प्रकल्प हाडपाचें धोरण ह्या सरकारांतले जाणकार घेतले हीच एक अपेक्षा आनी कळकळीची मागणी। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं।